Hello everyone, welcome to Videsh Classes. आज या व्हिडिओन आम्ही रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर जो पोस्ट असा त्याच्या अंडर जो सिलेबस असा फॉर द CBT 2. जर तुम्ही CBT 2 च्या अंडर लास्ट पार्ट पळयलो, ओके, सो सेक्शन डी तुम्ही अशें कन्सिडर करूंक शकता. सो तेतून तुमकां मेन्शन केला सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट फॉर 40 मार्क्स. त्या सिलेबस रिलेटेड आज या व्हिडिओन आम्ही क्वेश्चन्स कसले टायप येवंक शकता पळय ते पळयतले. ओके, सो हेज्या अंडर जे आसा पळय ते क्वेश्चन्स रिलेटेड टू सायन्स, फॉरेस्ट्री, एनवायरमेंट अँड वायल्ड लायफ हे तुमकां विचारपाक शकता. सो ह्यो जो व्हिडिओ जो आसा तो हांवें 2 पार्टान डिवायड केला आनी सो ह्या व्हिडिओन आमी फर्स्ट 15 क्वेश्चन कवर करतले आनी नेक्स्ट व्हिडिओन नेक्स्ट 15 क्वेश्चन कवर करतले. सो बेस्ड ऑन दीस 30 क्वेश्चन तुमकां टेस्ट आसतली, ती लिंक तुमकां सेकंड व्हिडिओन मेळटली. सो फर्स्ट, the largest rainforest in India is found in A. Western Ghats, B. Sundarban, C. Eastern Ghats, D. Himalayas. So तुमकां हांवें हांगासर आन्सरूय दिला आनी विथ एक्सप्लेनेशन. ओके, सो हांगासर लार्जस्ट रेन फॉरेस्ट जी इंडियन जी आसा ती खंयच्या प्लेसीर आसा? सुंदरबन. ओके, सो सुंदरबन मँग्रूव फॉरेस्ट आर एक्सटेन्सिव्ह, सो त्या प्लेसीर चडशे मँग्रूव फॉरेस्ट. ओके, सो हे चडशे अवेलेबल असता. नेक्स्ट, व्हॉट इज द प्रायमरी गॅस एब्झॉर्ब बाय ट्री ड्युरिंग फोटोसिंथेसिस. आता प्रायमरी गॅस म्हणजे कितें? जी मेन गॅस त्या बेजाचेर ते जे कोणूय आसूं जे एब्झॉर्ब केले काय ते सर्वायव्ह करतले. ओके, सो लायक प्लांट्स आसात, हांगासर ट्रीज सांगला. सो ट्रीज तेजी मेन गॅस तेका खंयची जाय आसतली? ऑक्सिजन, नायट्रोजन, कार्बन डायऑक्सायड ऑर मिथेन. सो आमकां खबर आसा प्लांट्स जो आसा तो फुल्ली डिपेंड केजेर आसता कार्बन डायऑक्सायड, म्हणजे तो कार्बन डायऑक्सायड कितें करतलो? एब्झॉर्ब करतलो. ओके, आणि गिव आउट ऑक्सिजन. आता ते ऑक्सिजन आसा, आता आमची सपोज जर ह्युमन बिईंग्साची प्रायमरी गॅस जर विचारलेली जाल्यार ती कितें आसतली? ऑक्सिजन आसतली. ओके, सो हांव तुमकां एक्स्ट्रा जे दिता पळय ते नोट डावन करून दवरात. सो ट्रीज जे आसा तेंची प्रायमरी गॅस कार्बन डायऑक्सायड, तशेंच ह्युमन बिईंग्साची प्रायमरी गॅस विचारली जाल्यार ऑक्सिजन. आनी अर्थ एटमॉस्फियर जी सराउंडिंग जर मॅक्झिमम गॅस खंयची अवेलेबल आसा जाल्यार नायट्रोजन गॅस. ओके, सो हे एक नोट डावन करात. आणि मिथेन जी गॅस आसा पळय ती प्रायमरी गॅस ऑफ सॉयल आसतली, ती इदर एब्झॉर्ब ऑर रिमूव. सो हांगासर तुमकां ऑप्शन दिला हांवें कार्बन डायऑक्सायड आनी हियर द एक्सप्लेनेशन. फोटोसिंथेसिस यूज कार्बन डायऑक्सायड टू प्रोड्यूस. सो हेजे बेजूय क्वेश्चन विचारूंक शकता. सपोज फोटोसिंथेसिस प्रोसेसान कसले प्रोडक्ट फॉर्म जाता जाल्यार ग्लुकोज हो प्रोडक्ट फॉर्म जाता. नेक्स्ट, अ फॉरेस्ट इकोसिस्टम मेनली डिफर्स फ्रॉम ग्रासलँड बाय हॅव्हिंग. सो फॉरेस्ट इकोसिस्टम जो आसा तो डिफरंट आसा फ्रॉम ग्रासलँड फॉरेस्ट. ओके, सो फॉरेस्ट इकोसिस्टमान कितें चड आसतलें म्हणजे डिफरंट कित्या खातीर आसा तो? थंयसर मोर हर्बिवरस एनिमल्स आसतले, मोर ट्रीज आसा, लेस रेनफॉल ऑर चड सँड आसतली. सो करेक्ट ऑप्शन इज मोर ट्रीज. सो फॉरेस्ट इकोसिस्टम आर डॉमिनेटेड बाय टॉल वुडी वेजिटेशन. नेक्स्ट, which one of the following is example of commercial forestry product. सो आतां आमकां हांगासर सांगलें की हेतूंतले जे हांगासर प्रोडक्ट्स दिल्या पळय सो ते खंयचे अंडर कमर्शियल फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट येता. सो फिश, बॅम्बू, ग्रेनाइट ऑर क्ले. सो करेक्ट ऑप्शन इज बॅम्बू. ओके, कमर्शियल फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट म्हटल्यार कितें? एक मटेरियल जे आमकां मेळटले फ्रॉम फॉरेस्ट आनी ते आमी मटेरियल जे आसतले पळय कितें जर आमकां फॉरेस्टांसून कितें प्रोडक्ट मेळटा तो आमी फॉर द पर्पज ऑफ बिझनसाक यूज करतले. तो कमर्शियल म्हटल्यार आमी फॉर द पर्पज ऑफ तो प्रोडक्ट आसा तो यूज करतले टू सेल आनी मेक प्रॉफिट. सो तेका कमर्शियल फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट म्हणटा. सो ऑब्वियसली जे फॉरेस्टान आसतले थंय अवेलेबल आसतलो बॅम्बू. सो बॅम्बू इज हार्वेस्टेड कमर्शियली फॉर कन्स्ट्रक्शन आनी फर्निचरा खातीर. नेक्स्ट, द टर्म एफॉरेस्ट्रेशन मीन्स. एफॉरेस्ट्रेशन म्हटल्यार कितें? कटिंग ट्रीज, प्लांटिंग न्यू फॉरेस्ट, सॉइल इरोजन, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन. सो एफॉरेस्ट्रेशन म्हणजे कितें? प्लांटिंग न्यू फॉरेस्ट. म्हणजे एफॉरेस्ट्रेशन म्हटल्यार झाडां लावपाची आनी डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणजे झाडां कट करपाची, ताका डिफॉरेस्ट्रेशन म्हणटात. So afforestation is establishing forest on non-forest land. Sixth one, the ages of trees can best be estimated by counting. So ages of trees म्हणजे कितें? झाडाक कितली वर्सां जाल्या ही आमकां फाइंड आउट आमी कशें करूंक शकतले? बाय काउंटिंग वॉट? फ्लावर्स, लीव्स, एन्युअल रिंग्स ऑर सीड्स. सो करेक्ट ऑप्शन इज एन्युअल रिंग्स. सो अदर वर्ड येवंक शकता तुमकां एन्युअल ग्रोथ रिंग. सो एन्युअल ग्रोथ रिंग म्हणजे कितें? वर्साचे आफ्टर एवरी इयर्स झाड जे आसा एक रिंग फॉर्म करता आनी ते रिंग फॉर्म इनसायड इट्स ट्रंक. जर तुम्ही झाड कट केल्ले पयले, ओके, मुद्दम कट करू नका पण कट केल्ले जर पयले जाल्यार
सर्कल्स असतात इनसाइड द ट्रंक. ओके, सो त्या सर्कला वयरसून तुमकां आयडेंटिफाय करूंक जातले की झाडाक कितली वर्सां जाल्या ती. ओके, सो ताका एन्युअल ग्रोथ रिंग म्हणटात. नेक्स्ट, विच एनिमल इज द स्टेट एनिमल ऑफ गोवा? ओके, सो हे ऑप्शन इंडियन टायगर, गौर, ब्लॅक बक, एशियन एलिफंट. सो करेक्ट ऑप्शन इज गौर. नेक्स्ट, what does the term canopy refers to in a forest? आता फर्स्ट कॅनोपी म्हटल्यार कितें? सो कॅनोपी म्हटल्यार जेन्ना झाडां आपल्यो ज्यो ब्रांचेस आसा, पानयो ज्यो आसा आनी लिव्स जॉईन टुगेदर, सो एकी कडेन येतली ती. ओके, एंड इट गिव्स शेड. शेड म्हणजे सावळी क्रिएट जातली, म्हणजे भितरसून इजिली जी सनरेज आसा ती पास जावची ना, इतकी क्लोज येवन ती कितें जातली, एकी कडेन येतली ती. आणि जी शेड आसा घातली फॉर्म पळय ती प्रोटेक्ट करता फॉर प्लांट्स आनी एनिमल्स. So here correct option. So what does term canopy refer to in forest? So here option given: ground layer, uppermost tree layer, soil type, or river flow. So correct option is uppermost tree layer. Next, the process of soil nutrients being washed away by rainwater is called. So processaक कितें म्हणटा, जेन्ना soil nutrients जे soilan nutrient present आसतले ते washed away बाय रेन वॉटर, ताका कितें म्हणटले, जेन्ना वॉटरसून न्यूट्रियंट्स आसा ते सॉयलींतले वॉश आउट जाता, सो ताका कितें म्हणटले, लिचिंग. सो लिचिंग रिमूव सोल्युबल न्यूट्रियंट्स फ्रॉम सॉइल. एंड विच एक्ट गवर्न वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन इन इंडिया? सो वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन म्हटलें कितें, सेविंग वायल्ड एनिमल्स आनी प्लांट्स फ्रॉम डेंजर. सो खंयचो एक्ट पास केलो हांकां प्रोटेक्ट करपा खातीर? फर्स्ट, फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, और एअर एक्ट. सो करेक्ट ऑप्शन वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट. जर डेट जाय जाल्यार ती बरोवन घेयात, 9 सप्टेंबर 1972. सो हेज्या बेजूय विचारूंक शकता वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट केन्ना पास जालो. नेक्स्ट 11, द मेजर कंपोनंट ऑफ वूड इज सेल्युलस, प्रोटीन, लिपिड और शुगर. सो मेजर कंपोनंट जो वुडाचो, वूड स्ट्रॉंग उरपा खातीर, ओके, सो स्ट्रॉंग आनी फर्म उरपा खातीर मेन पार्ट खंयचो आसा झाडाचो, जाल्यार सेल्युलस. सो सेल्युलस हो एक नॅचरल सबस्टन्स जो सेल वॉल्स जे आसता ऑफ प्लांट्सान अवेलेबल आसता आनी तांकां तो सेल्युलस आसा तो हेल्प करता टू गिव स्ट्रेंथ. सो यू कॅन रीड दिस एक्सप्लेनेशन. नेक्स्ट, इन फॉरेस्ट मेन्शुरेशन DBH स्टँड्स फॉर. सो DBH चो फुल फॉर्म सांगला, डिस्टन्स बिटवीन हाइट डायमीटर एट बेस हाइट, डायमीटर एट ब्रेस्ट हाइट, डेप्थ बिलो हिल. सो करेक्ट ऑप्शन इज युअर सी. सो आतां हेजो मिनींग कितें? सो ह्यो एक डायमीटर और आमी म्हणूंक शकता थिकनेस ऑफ ट्री टंक. सो आता मेन्शुरेशन म्हटल्यार तुका जर झाड मेजर करपाक जाय, ओके, सो तेजे तुका मेजर करतलो जाल्यार तुका सराउंडिंग तेजो डायमीटर म्हणजे तेजो थिकनेस कितलो आसा, ओके, आनी तो मेजर करतना तूं मेजर करतलो खंयसर एट द चेस्ट हाइट. आता चेस्ट हाइट जी आसतली ती 1.3 मीटर अबव ग्राउंडा वयरसूनच तूं तेजे मेजरमेंट्स करूंक शकता. ओके, सो 1.3 मिटराचो अदर ऑप्शन तुमकां येवंक शकता 4.5 फीट. सो आता ह्यो डायमीटर एट ब्रेस्ट हाइट जो मेजरमेंट करता ते कित्या खातीर हेल्प करता इन कॅल्क्युलेटिंग ट्री वॉल्यूम आनी तेंची ग्रोथ. 13, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉन रिन्युएबल रिसोर्स. नॉन रिन्युएबल रिसोर्स म्हटल्यार कितें, जे एकदां आमी यूज केले काय ते परत आमकां यूज करूंक मेळचे ना. सो सोलार एनर्जी, विंड एनर्जी, कोल आनी बायोमास. सो हियर करेक्ट ऑप्शन इज युअर कोल. सो एकदां कोल आमी बर्न केलो, जळयलो काय तो आमकां परत यूज करूंक मेळचो ना. नेक्स्ट, फंगी प्ले अ की रोल इन फॉरेस्ट एज. सो फंगी जी आसतली, सो फंगी हो एक लिव्हिंग ऑर्गॅनिझम आनी जो कितें करता, इटिंग डेड प्लांट्स आनी एनिमल्स. ओके, सो एक्झाम्पल जर तुमकां विचारले फंगीचे जाल्यार तुमी मशरूम इस्ट हें बरोवपाक शकता. सो फंगी हो कितें रोल प्ले करता इन फॉरेस्ट? एज अ प्रोड्युसर, डिकम्पोजर, प्रिडेटेटर्स और पॉलिनेटर्स. सो फंगी जो आसा तो रोल प्ले करता एज अ डिकम्पोजर. सो फंगी कितें करता, ब्रेक डाउन डेड ऑर्गॅनिक मटेरियल्स. 15.1, salinity in soil increases due to. Salinity means amount of salt जे present असतले in the soil. So हांगासर amount of salt केन्ना increase जातले? Heavy rains टायमार, over irrigation, forest growth or afforestation. So जे कितें correct option आसा तो तुम्ही comment boxान send करात आणि thank you.